नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन सगळ्या दर्शकांक उर्बे भरीत माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, आजकाल वुमन एम्पावरमेंट हो सामको चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. आयची स्त्री अर्थात अस्तुरी ही फक्त चूल आनी मूल इतलीच मर्यादीत ना, तर शिक्षण, उद्योग, व्यवसाय, नोकरी ह्या सगळ्या क्षेत्रांनी ती कार्यरत आसा. जरी आयची अस्तुरी ही आर्थीक दृश्ट्या तशेंच सामाजीक दृश्ट्या सक्षम आसली, तरी हांव म्हणन की आमचो बायलांचो हो वीक पॉयंट, इन्क्लुडींग हांव सुद्दां, की जेन्ना एक फायनान्शियल डिसिजन घेवपाचो वेळ येता रिगार्डींग सेविंग्स जावं, इन्वेस्टमेंट जावं कसलोय पयशांचो वेव्हार, तेन्ना आमी बायलां हात वयर काडटात आनी घरच्या दादल्यांचेर ही जबाबदारी सोपयतात. हातूंत चूक कांय ना, कित्याक पयलीं पासून आमकां अशें दिसता की जरी आमी, हांव म्हणना की हें फक्त गृहिणीच करता म्हणून, तर एक वर्कींग वुमन सुद्दां कितलीय सक्षम आसली तरी कांय वेळार ती दादल्यांकूच इम्पॉर्टन्स दिता ह्या बाबतींत आनी आपूण फाटीं सरता. पुणून बायलांनी फायनान्शियली बी सक्षम आसचें, सामकें जागृत आसचें, चौकस आसचें, अशें विचार आशिल्लें व्यक्तिमत्व आज आमकां हांगा लाबिल्लें आसा. आज जे पळय हांगा सोयरे म्हणून आमकां लाबिल्ले आसा, ते सामके मना काळजांतल्यान अशी आस बाळगून आसात की सगळे महिलांनी, अस्तुऱ्यांनी सक्षम आसचें फायनान्शियली बी. हांव आमच्या सोयऱ्यांची तुमकां वळख करून दितां. ते जावन आसात पणजेचे नावाजलेले चार्टर्ड अकावंटंट श्री वासुदेव प्रभू वेर्लेकर. वेर्लेकर सर हे गेलीं 50हून चड वर्सां एज अ चार्टर्ड अकावंटंट प्रॅक्टीस करतात. प्रोफेशन आनी प्रॅक्टीस हें सांबाळटना कौतुकाची गजाल म्हणल्यार ते अशे सामाजीक क्षेत्रांनी बी कार्यरत आसात. आनी बायलांच्या वुमन एम्पावरमेंट ह्या विशयाचेर ते कितें ना कितें तरी आर्टिकलां वर्तमानपत्रांतल्यान बरयतात, जेणे करून बायलांक तांचो जावं रिडर्सांक एज अ होल उपयोग जातलो. आपलें हें अशें बिजी प्रोफेशन सांबाळटना वेर्लेकर सरांनी वॅट, GST तशेंच सेल्स टॅक्स हांच्या लॉजांचेर बुकांय बरयल्लीं आसा. आनी ह्या बुकांचो फायदो बिजनेस कम्युनिटीक तशेंच समाजाकूय चड आनी चड जाल्लो आसा. रिसंटली तांणी एक पुस्तक बरयलां, 360 डिग्रीज गायड फॉर सिनियर्स. हें सामकी कौतुकाची गजाल. ह्या वयान सुद्दां ते खूब म्हणजे जागृतताय कशी हाडची समाजान हे अशे हातून वावुरतात. आज अशे ज्ञानाचे भांडार आमकां हांगा लाबिल्ले आसा, तांचो आमी उपयोग करून घेवया ज्ञानाचो. आनी म्हाका दिसता तांच्या मार्गदर्शनाचो आमच्या अस्तुऱ्यांक, भयणींक, इश्टिणींक सगळ्यांक फायदो जातलो. तांचें आमी स्वागत करुया. सर, आयच्या कार्यावळीन मन काळजांतल्यान तुमकां येवकार. सगळ्यान पयलीं वुमन एम्पावरमेंट म्हणलां हांवें, ताजेर आमच्या दर्शकांक म्हणजे तुमच्या उतरांनी सांगचें. वुमन एम्पावरमेंट म्हणजे आर्थीक व्यवसायाचें ज्ञान. पूण हांवें पळयलां की चडशीं बायलां आर्थीक तांकां वेव्हाराचें ज्ञान आसना आनी ताका लागून ती दे आर डिसएम्पावर्ड. आनी हें जर तांणी ज्ञान घेतलें जाल्यार तांचो सेल्फ कॉन्फिडन्स, तांचो सेल्फ एस्टीम, तांचे सेल्फ रिलायन्स खूब वाडटले. आनी अशा तरेची बायल, ज्ञानी बायल, ही एक घरच्यांक सामको आदार आसता. पूण तुमी सांगलें तशें न्ही, त्यो सगळ्या क्षेत्रांत आसा, पूण आपलो सगळो डिसिजन मेकींग पावर ती घोवाक नाजाल्यार बापायक दिता लग्न जावचे पयलीं. आनी आपूण ओगी रावता ते समजता तोच करतलो म्हणून न्ही. हें खरें वायट आसा. थंय एक म्हणजे ते पयलीं सांगता, आमचे इंडियन बायलां तांचे एक युनीक हॅबीट आनी ते बरें हॅबीट म्हणजे हॅबीट ऑफ सेवींग. ते सेवींग करतात, कोणाक घोवाक बिवाक कळनासतनाच सेवींग करतात, हे सगळे जाण जाणा. आनी ते कॅशान दवरतात नाजाल्यार भांगरान दवरतात, सगळे जाण जाणा. पूण कितलें आसूंक शकता हाजो आमकां अनुभव आयलो जेन्ना डिमॉनिटायझेशन जालें तेन्ना. न्ही त्यो व्हडल्यो त्यो
इतले की म्हजेच बायले कडेन म्हाकाच खबर ना हय जवळ जवळ 10-12 लाख रुपया तिचे कडेन कॅश आशिल्ले तिचे मैत्रिणी कडेन तशेंच आशिल्ले आनी प्रत्येक बायला कडेन तशेंच आसा असो हो पावर आतां तांकां कळना डिफरन्स बिटवीन सेविंग आनी इन्वेस्टमेंट्स खूब फरक आसता हेच जर पयशे तांणी इन्वेस्ट केले तरेची इन्वेस्टमेंट आसा ते जाणविका मागीर सांगता तुमकां म्हणजे फिक्स डिपॉझिट नाल्यार डेट फंड नाल्यार म्युच्युअल फंड नाल्यार शेअर्स नाल्यार डिपेंड अकाउंट्स घाल्ले जाल्यार ते कितलेशेच जावपाचे 10 लाखाचे म्हाका दिसता 50 लाख जावपाचे म्हणजे बायलेचे सांगता बरोबर पूण ताका ज्ञान नासलें तशेंच उरता दुसरे गजाल म्हणजे तांणी करूंक जाय की तांणी स्वता तें ज्ञान घेवंक जाय फायनान्शियल हाजें आनी दुसरें पळयलां की समज अशें जालें जातालें याद कदाचित न्ही मरण काय सांगून येना पूण समज सडन डेथ जालो जाल्यार तांकां कळना आपलो लायबिलिटीज कितें एसेट्स कितें देणें कितें आसा इन्शुरन्स कंपनी खंय आसा कितें आसा अशें हांवें पळयलां म्हणजे दोळ्यांनी प्रत्येक बायलेन म्हणटा ते आपले घोव कितें करता खुबशे जाण घोव आपलें उत्पन्न सांगिना बायलेक बरोबर आनी हांवें पळयलें गोंयांत चड आनी ती समजतात सद्या ते कॉम्पिटिशन चलता न्ही ती आपलो खर्च करीत वतात आनी तो घोव रिणान पडटा आनी तो आपले जेत करपाक वता प्रत्येक बायलेन म्हणटा सामको इन्सिस्ट जावंक जाय घोवाचें उत्पन्न कितलें तें खबर आसूंक जाय आनी त्या प्रमाणे ताणें आपलो खर्च करपाचो बजेट करूंक जाय आनी हें जर केलें न्ही बजेट करूंकूच जाय त्या शिवाय ताणें आपलो फुडाराचो विचार करूंक जाय पयलीं म्हणजे आपले इन्शुरन्स करूंक जाय लायफ इन्शुरन्स घोवाचें आपलें न्ही घोवाचें बरोबर कोण जोडटा ताचें करपाचें सेफ्टी सामकें करप लायफ इन्शुरन्स आनी कित्याक भुरगीं जाता हें जाता त्या खातीर तें करपूच पयलीं आनी आतां लायफ इन्शुरन्सचे वेगळे वेगळे तरेचे आसता एक म्हणटा तो होल लायफ पॉलिसी होल लायफ पॉलिसी म्हणजे तुवें प्रिमियम भरपाचें थोडेच आसता ते आनी मरतूकूच पयशे मेळटा तो जितो आसतना कांयच मेळना म्हणजे तुजो मुख्य उद्देश आसता रिस्क कवर न्ही तें साध्य जाता बरोबर दुसरी पॉलिसी आसता म्हणटा ती एन्डॉमेंट हातून कितें आसता ती इन्वेस्टमेंट कन रिस्क म्हणजे तुवें हप्ते भरपाचे मागीर 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी तुका परते मेळटा मागीर आमची 60 वर्सां मागीर सोंपता ते आनी तिसरी एक पॉलिसी आसता म्हणटा ती टर्म लायफ पॉलिसी ही मोठ्याची एक्सिडेंट पॉलिसी कशी आसता म्हणजे एक्सिडेंट जाला जाल्यार तुका पयशे दितात ते नाजाल्यार तुजे पयशे गेले आनी सगळ्यांत सवाय म्हणजे जेन्ना तुजेर भुरगीं बी आसता प्रत्येकान म्हणजे पयलें लक्ष दिवंक जाय की टर्म लायफ पॉलिसी तरी काडूंक जाय म्हणजे समज कितें बरें वायट जालें जाल्यार तुका ते पॉलिसी एमावंट जे आहा न्ही 1 कोटी सुद्दां जाल्यार ताका कितले 30,000 सुमार वर्साक पडटा बट जो पर्यंत डिपेंडंट आसा तो पर्यंत तुवें ते पॉलिसी आसप मागीर आसपाची काय गरज ना तुकडे पयशे बिशे आसात ते बरोबर हें पयलें जालें गजाल दुसरी गजाल म्हणजे मेडिक्लेम इन्शुरन्स हेल्थ इन्शुरन्स आतां कितें जाल्लें आसा पळय तूं हॉस्पिटलांत जर गेलो जाल्यार तुका लाखांनी पयशे कितें गेलो जाल्यार तुका दोतोर ते पळयतात हें करतात आनी कांय ना म्हळ्यार तुका ते 50,000 बील करून धाडून दितात बील वाडत वता हाजे इन्शुरन्स करूं येता आनी ती सुद्दां कॅशलेस इन्शुरन्स करप म्हणजे एक तुका आरोग्याची चिंता ना हरशीं दोतोराचें तें म्हण सोड हें कारण सांगूनच हांगा मेजर कितें प्रॉब्लेम मेजर आयलो बिलो जाता आनी जातात आनी हें सगळें करतकूच उरता ते पयशे तुवें इन्वेस्ट करप एक म्हणजे तूं जर भाड्यान रावता जाल्यार पयलें म्हणटा तें स्वताचें घर घेवप हें स्वताचें घर तातूंत एक समाधान जें आसता तें अद्वितीय स्वताचें घर प्रॅक्टीस सुरू केली हांव भाड्याच्या घरान रावतालो म्हणजे बायल फाटल्यान लागली आनी तिणें सांगलें पयलीं घर घेवया म्हणून घर घेतलें आनी दुसरें म्हणजे इट इज ऑल्सो इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट म्हणजे एप्रिसिएशन वाडत वता तुम्ही घर म्हणलें इम्पॉर्टंट तुम्ही आतां सुंदर सांगला की स्टार्टिंग म्हणजे लग्न जाता तेन्नाच्यान चलयेन एका म्हणजे बायलेन
सामकें अवेरनेस धरून ह्यो सगळ्यो सगळ्यो करूंक निड्स न्ही जाय. ती काय डिमांड करना पूण तिजी एक ती हें नॉलेज वाडपा खातीर सगळें जाण जावन घेवचें. म्हाका एक सांगात, घर हें तिजो सामको जिवाळेचो विशय आसता, ताच्या बाबतीन ओनरशिपा बाबतीन मातशें थोडें सांगचें. बरें, घर घेता आसतना बायलेचें नांव पयलें आसचें, ओके. सदांच बायलेचें आनी दुसरें घोवाचें आसचें. हाजो फायदो असो आहा की बँको सरकाराक जाय हां. की बायलां सेल्फ रिलायंट जावंक जाय, म्हणून तुका बँको सुद्दां व्याजान कमी रेट आसता, हां, 1.5%. फायदो जाता. बरोबर. दुसरें स्टॅम्प ड्युटी कमी केल्ली आहा. हां. बायलेच्या नांवान जर फ्लॅट कितें आसा न्ही कमी आसा, हें पयलीं करप आनी मागीर तुवें अपग्रेड करप. बरें. मागीर एक फ्लॅट मागीर तूं अशें त्यात घेवन बसपाचें कर. बरोबर. 2 बेडरूमां 3 बेडरूमां तशें. वच. पूण पयलो म्हणटा तो. आनी दुसरें, थोडे जाण हें म्हजे अनुभव सांगता, आपलें जें घर आसा, थोडे जाण एकूच भुरगो आसता आनी सामको आनी बरो हो. आनी तो इमोशनल जावन ती पुताच्या नांवाचेरच करतात आनी कर्मदोन वचून जाता बरोबर. न्ही. आनी तो रीण काडटा ताजेर केन्नाच इमोशनल जावन भुरग्याचें आपलें रावता तें घर भुरग्याच्या नांवाचेर केन्नाच करूं नाका न्ही. हय. हें जालें. आतां तुका सांगता की उरले पयशे हय. ते तुवें रिटायरमेंट फंड ताजे खातीर हां. तुका सांगलें न्ही. हय. आतां आयुश्य रिटायरमेंट जाता 60 वर्सांचें आनी तूं उरता जवळ जवळ 30-35 वर्सां दोगी जाणां उरतात, बायल ताजे पेक्षा उरता. म्हणून ताणें आपलो रिटायरमेंट फंड करप, हय. जो मागीर तुका जाणटा तुका भुरग्यां कडेन बी पयशे मागप ताजे सारकें हें बरें बरोबर. ना न्ही. बरोबर. हय. उलट तुवें भुरग्यांक दिवंक जाय, चलयेचें लग्न करूंक जाय, होय करूंक जाय, सगळें करूंक जाय. आनी ते तुवें फंड न्ही तुवें एक्युमुलेट करप स्टार्ट लग्न जाता तेन्ना पासून सुरू करप. रिटायरमेंट म्हणजे रिटायर जातकूच सुरू करप न्ही. तर व्यापारी आसा अथवा नोकरी करणारो ताणें स्टार्ट करप. आनी हाजो एक तुका एक महामंत्र दिता. हां. म्हणजे प्रत्येकाक 1 कोटी 2 कोटी 3 कोटी करूं येता. महामंत्र म्हणजे तूं लक्षांत दवर. हय. इट इज कॉल्ड कंपाऊंड इंटरेस्ट. ओके. कंपाऊंड इंटरेस्ट हय. म्हणजे क्युम्युलेटिव्ह इंटरेस्ट म्हणजे इंटरेस्टाचे इंटरेस्ट. हो एक मंत्र आसा ताका आयन्स्टायन म्हणा. आयन्स्टायन इट इज द 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड. दुसरें सीप म्हणजे सिस्टमॅटीक इन्व्हेस्टमेंट प्लॅन. म्युच्युअल फंड ते शारांनी बिरांनी घालतात. हय. तुका सुरवातीक काय एकदम घालूंक जायना कित्याक घरचो खर्च आसता. फक्त 1000 रुपया घाले म्हयन्याक हय. आनी बरोबर त्या एकदां सुद्दां चुकूंक जायना. आनी बरोबर 1 तारखेक 2 तारखेक घाले अशें 30 वर्सां घाले न्ही हय. जाल्यार ताजेर जवळ जवळ रिटर्न मेळटा. म्हणजे इट इज प्रूव्ड फॅक्ट. म्हणजे म्युच्युअल फंडाचे जवळ जवळ 12% मेळटाच. तर तुजे जातात 35 लाख रुपया 30 वर्सां. तूं म्हणजे तुवें आतां स्टार्ट केलें समज 30 वर्सांच्या 60 वर्सां म्हणटा कितले जाले 35 लाख. आनी ते समज 10,000 केले. 10,000 केल्यार कितले जातले ताजे म्हणजे 3 कोटी जाले. म्हणजे 10,000 म्हणजे कांयच न्ही. बरोबर. न्ही तुजे वाडो येता. जवळ जवळ कोट्यांनी रुपया तूं करूंक शकता. पूण कितें सिस्टमॅटीक तुवें स्टार्ट पासून करूंक जाय. इवन जो भुरगो कामाक लागला ताणें सुद्दां तुवें सांगप तुज्या भुरग्यांक की कामाक लागला ताणें सुरू करप बरोबर. न्ही. रिटायरमेंटचो विचार तुमचो आतांच तो कित्याक न्ही. पूण तो कोणाक चुकना न्ही. फुडें जायच पडटा. त्या खातीर जावचें पडटा. पूण मागीर रावूंक जायना. मागीर खर्च वाडटा बिडटा हें चालू आसो. हें जालें. दुसरें आतां कितलो आसचो रिटायरमेंट फंड न्ही. म्हारगाय जी आहा न्ही ती मिनिमम म्हारगाय म्हणजे आज जर तुका 100 रुपया लागता जाल्यार फुडल्या वर्सा तें नुस्तें खावपाक 105 रुपया लागतले. बरोबर. तर त्या प्रमाणे तुवें तो म्हारगाय धरून तुवें तो फंड करूंक जाय. जवळ जवळ म्हणजे थंब रूल म्हणटा ताका. यू शूड बी 200 टायम्स युअर मंथली एक्सपेन्सीस. म्हणजे तूं 50,000 रुपया करता न्ही खर्च. 200 म्हणजे 2 कोटी 5 दुणे 1 कोटी रुपया तुका जाय. हो जालो 50 जालो. तो वाडटलो म्हणजे तुवें इल्लो तो वाडोवंक जाय.
आनी तुका 2-3 कोटी तरी जाय आतां म्हणटले येदे व्हडले 3 कोटीचे बी कितें ते जाता हांव सांगता. दुसरें प्रत्येक सणाक थोडें तरी भांगर घेवचें न्ही. भांगर वायट न्ही, भांगर घेवचेंच इन्वेस्ट म्हणजे तो बर्थ जाता तेन्ना दितात मेळटा ते पयशे ते भांगरान घालप अशें म्हजे बायलेन केलें. आनी ताका लागून चलयेक सगळें भांगर तुका जाय ते भरपूर लग्नाच्या वेळार मेळ्ळें. म्हणून दिवाळी दसरो कितें जावं आनी वाडदिवस birthday जावं कितें म्हणटा तें हें करप. प्रत्येक बायलेन न्ही गोंया फाटल्यान लागून नॉमिनेशन आसा काय ना हें स्वता पळोवंक जाय. तो हय आपणें केला बेला रावूंक जायना न्ही. खूब जाण सांगतात न्ही आपणें केला तूं बेटे पळोवंक नाका. ते सारकें पळय. नॉमिनेशन कित्याक घालूं येता जे इमूवेबल प्रॉपर्टीज म्हणजे खंयचे बँकेचे डिपॉझिट्स, लायफ इन्शुरन्स आतां इन्शुरन्स तूं जेन्ना करता न्ही तो लग्न जावचे पयलीं करता आनी तो आवयक बी घालता नॉमिनी nominee आसता. म्हणून. बरोबर आनी तूं लग्न जातकूच न्ही तो विसरता बरोबर आनी म्हणटकूच मागीर झगडी जाल्ली पळयल्या. बरोबर. म्हणटकूच तुवें काळजी घेवंक जाय की नॉमिनेशन तुवें जाय तेन्ना चेंज करूं येता न्ही. अशें न्ही की बरोबर. आनी तुवें चेंज करून ते बायलेच्या नांवार करूंक जाय. मागीर पब्लीक प्रोविडंट फंड, नॅशनल सेविंग सर्टिफिकेट आनी मुख्य म्हणजे लॉकर न्ही बँकेचो लॉकर गोंयाचो बायल. बरोबर पूण हें करप नॉमिनी घालप. बरोबर ते घाले की तुका पयशे पयलीं तो आनी सोसायटीचे फ्लॅट अशें जाल्ले आसा सोसायटीच्या फ्लॅटाचेर नॉमिनेशन घालत ना. ताका लागून ते सोसायटी कोणाक दिवचे म्हणून तो म्हणटा कोर्टांतल्यान हाड कोणाक दिवचे म्हणून. तुका आसा पूत आसा धुवा आसा बायल आसा तुका बायलेक मेळना न्ही. म्हणटकूच नॉमिनेशन म्हणजे तुका सोंपेपणान तुका ते पोसेशन मेळटा पूण तो कस्टोडियन नॉमिनी म्हणटा तो आनी नॉमिनेशन जाय तेन्ना चेंज करूंक मेळटा. आता आमी विला कडेन वळुया. वील म्हणजे थोडे जाण मृत्यूपत्र म्हणटात, थोडे इच्छापत्र म्हणटात. म्हणजे हो डॉक्युमेंट लिगल डॉक्युमेंट ज्या मुळे तुजे जे प्रॉपर्टी जे कितें आसा तें न्ही बरोबर तुका डिस्ट्रिब्यूट करूंक मेळटा कोणाक जाय ताका. वील हे 2 तरेचे आसा. एक म्हणजे गोंयकारा खातीर वील वेगळी आसा करची पडटा. गोंयकार आहा न्ही तांकां कायदो वेगळो कित्याक सगळी प्रॉपर्टी जी आहा ती गोंयच्या आनी बायलेची इक्वल. आनी अदर दॅन गोंयकारांक वील म्हणजे तो इंडियन सक्सेशन एक्ट, हिंदू सक्सेशन एक्ट, ताचो पर्सनल लॉ हाजे प्रमाणे सगळें कितें तें. म्हणटकूच ताणी समज केली ना अशें जर गोंया भायलो आसा आनी समज तुजे इस्टेट आहा मेलो जाल्यार कशी वतली जाल्यार ती इक्वली आपले बायलेक वता, भुरग्यांक वता, लग्न जाल्यार चलयांक वता, अनमॅरीड चलयांक वता आनी आवयक हे सगळ्यांक इक्वल वांटून वता. सो बायलेन म्हणटा ते गोंयाच्या फाटल्यान लागून वील सामकी करूंक जाय. वील आतां येता गोंयकाराची वील. गोंयकार म्हणटा तो पोर्चुगीज सिव्हिल कोड प्रमाणे प्रत्येक एसेटान घोवाचो आनी बायलेचो इक्वल शेअर. ताणें समज जर वील केली ना जाल्यार कितें जातलें सगळी बायलेक अर्दो मेळटलोच न्ही. बरोबर घोवाचो आसा तो सगळे भुरग्यांक वता. वील करपाक तुमचे कितें व्हडलो प्रोसेस कांय न्ही, सिंपल. फक्त एका पेपराचेर प्लेन पेपराचेर ताका स्टॅम्प ड्युटी लागना. एका प्लेन पेपरचेर ताणें हातांनी बरोवं येता न्ही. कोणाक हाका दिवपाचें ताका आपले हें तें सगळें बरोवपाचें आनी 2 विटनेस लागता. रजिस्टर करपाची गरज ना. म्हणजे हांव तुका सांगता अदर दॅन गोंयकाराची रजिस्टर करपाची गरज ना. आनी पूण रजिस्टर केल्ली बरी आसता न्ही. आनी समज तो लिगल हेर बी चुकून उरलो न्ही, तुजी भुरगीं आसा 5 भुरगीं आसा आनी तूं एकट्याक रागार जावन सोडला जाल्यार ती वील इनवॅलीड जाता. म्हणजे तुवें सारको बरोवंक जाय ही म्हजी बायल, ही म्हजी भुरगीं, हे एसेट्स हे आपूण दिता सगळें सारकें बरोवंक जाय. आतां तुजे गोंयकाराची वील थंय तुका स्टॅम्प ड्युटी बी कांय लागना. फक्त तुका 45 रुपया स्टॅम्प लागता न्ही. तुवें बायलेन आनी तुवें इंडिपेंडंटली करूंक जाय वील. पब्लीक वील म्हणटा ताका.
आनी ताजे खूब फायदे आहा पब्लीक वील आनी समज दोगूय जाणां सारकीच करतलीं हय. जाल्यार ताणें आनी एक डीड करूंक जाय डीड ऑफ एक्विसन्स एंड म्युच्युअल एकॉर्ड म्हणजे आपूण संमत आहा हा, घोव हा, करता आनी बायल दोगूय जाणां म्हणटा आमी संमत आहा हां आनी त्या प्रमाणे ताणें कार्बन कॉपी वील करपाची आनी सब रजिस्ट्रारा कडेन वचपाचें सगळें बरोवपाचें आनी ती कॉपी दिवपाची सब रजिस्ट्रार तो सारको आपल्या रजिस्ट्राचेर सगळें बरयतलो 3 विटनेस येतात ती सही करपाची आनी जालें आनी हें अशें जर करीत बरें एकदां वील केली तूं कितलेदां बदलूंक शकता अशें न्ही की एकदां कितें की बरोबर जाय तेन्ना तुका समज तूं झगडलो हय पुता कडेन हाजे कडेन तूं चेंज कर ओके हां म्हणजे ते तुजे एट युअर वील म्हणटा तशें एट टू तूं जाय तेन्ना चेंज कर एका सिच्युएशन चेंज जाता बरोबर एका आनीक भुरगो जाता हय अथवा लग्न जाता कितें? अथवा डायवर्स जाता हे सगळे सिच्युएशन घेवन मागीर चेंज हांगा करता तुमी एक सुंदर एक पॉयंट डायवर्स सर तुमी एक तुमच्या आर्टिकलान एक वर्ड वापरला शो बिझनेस म्हणून हय शो बिझनेस म्हाका तो खरोच वर्ड खूप आवडलो म्हणजे आजकाल लग्ना म्हणजे आपले वेगळेच पिक्चर दाखयतात हय. हांगा तेन्नाच चलयांनी जावं लग्न जातलीं जाल्यार सुद्दां म्हणजे न्यूली मॅरीड आसलेल्या म्हाका दिसता तुमी म्हणला तातूंत की टॅक्स कन्सल्टंट चार्टर्ड अकाउंटंट हांच्याय बरोबर तांणी सक्रीय आसचें गोवा बरोबर हय हाचेर सांगचें न्ही तूं सांगलें न्ही घोवा कडेन सगळें सोपयल्यार तूं कितें करता हय बरोबर म्हणटकूच जेन्ना जेन्ना हो जो प्रोसेस जो आहा म्हणजे इन्वेस्टमेंटचो आनी कितें करपाचें ती घोवा तूं पयलीं जाणा सुद्दां कोण तुजो सीए आहा तो हय दोगूय जाणां वचूंक जाय बरोबर. एका सीए सांगचो ना तिका कित्याक सांग प्रायवसी आसता न्ही. बरोबर म्हणटकूच दोगूय जाणें वचून आदोगादा कडेन हाजे कडेन वचप म्हणजे तुका कॉन्फिडन्स येता येता कितें सर आतां खूब तरी जाल्यात बायलां पूण पयलीं अशी बँकेन बी वचनाशिल्लीं आतां तुमी म्हणटात तुमचें मत आसा की बायलांनी बी बँकेचो वेव्हार जाणा जावचो वचचें हय. हाजेर पूण कितें प्रिकॉशन घेवचें प्रत्येक बायलेन हय न्ही बँकेन बँक वचपाक वेव्हार. पयलीं म्हणजे वेव्हार म्हणजे कितले वय आसूं ते बेटा चॅक करून हाडूंक लागूंक जायना आं. कितल्या वर्साचें आसूं जो पर्यंत चलूंक जाता तेन्ना बँकेन वचप विड्रॉ करप डिपॉझीट करप ह्यो बेजीक जाणा जावं जाणा आसूंक जाय पयशे काडपाक येवंक जाय एटीएम म्हणटा तो कितें तो वचून स्वता शिकूंक जाय काडपाक थोडे फावटी बसना आसूं आपणें तूंच घेवन यो डेबीट कार्ड क्रेडीट कार्ड वापरूंक येवंक जाय हय वापरप आनी आतां नवें तूं वापरता जीपे म्हण जाणा तूं हय बरोबर जीपे तुवें केला हय जीपे म्हणजे तुका तुज्या मोबायला वयल्यान तुका ताबडतोब पेमेंट ट्रान्सफर करूंक जाता पयशे घेवंक जाता आनी आतां इंटरनेट बँकिंग जाल्लें आहा पूण इतले टॅक्निकल चड वचनासतना इतले सुद्दां केले बेजीक तरी जाणा जावं इतलें जालें की खूब आनी दुसरें म्हणटा तो पासवर्ड म्हणटा तो केन्नाच शेअर करूंक जायना ओके व्हेरी इम्पॉर्टंट हे दर्शकांनी आयकूं पासवर्ड म्हणजे एका वेळा बरोच येता कॉल तुका बँकेक तूं कितलो पासवर्ड आमगे येयला माती खबर केन्नाच दिवं नाका पासवर्ड पूण पासवर्ड हो शेअर करूंक जाय घोवा कडेन ओके समज बरें वायट जालें हय. न्ही म्हणजे पासवर्ड सगळे काय आतां पासवर्ड लागतात म्हणजे कितें डिमेट अकाउंट आसूं हय तुजें आतां सगळें डिजिटल न्ही हय तो पासवर्ड तुवें खंय तरी बरोवन दवरूंक जाय घोवा कडेन दिवंक जाय आनी एक्सचेंज करूंक जाय हय बरोबर एकामेकांचो साम आसप इवन लोकराचो नंबर हे ते सगळें म्हायती पळोवंक जाय सगळें म्हणजे घोवाक आनी हाका अथवा आनी कोणाक ते हें केलें की तुका सारकें जालें जनरल पावर ऑफ एटर्नी केन्नाच दिवंक जायना ओके कोणाकूच हां मोस्ट रिस्की जनरल पावर ऑफ एटर्नी म्हणजे तुका अधिकार दिता दुसऱ्याक ऑथॉरिटी दिता तुजी प्रॉपर्टी बिपर्टी विकपाक जाय ते करपाक हे करपाक न्ही म्हजे वतीन तुका पावर पावर दिता म्हणजे घोवाक दिता भुरग्यांक दिता तो कितें करूं शकता न्ही हांव करतलो म्हणना बरोबर पूण एज ए तूं अशें धरून ते करतले म्हणून हय पूण एज ए नॉर्मल रूल बरोबर जनरल पावर ऑफ एटर्नी कोणाकूच दिवप ना गरज पडटा तेन्ना स्पेसिफीक पावर दिवची तेच करपाक तेंच करपाक ओके न्ही हां अशें हें करप कोणाकूच गॅरंटर रावंक जायना ओके शुअरिटी शुअरिटी हांवें पळयल्या थोडे जाण लोन काडटात घोव काडटात हांवें पळयलें कोऑपरेटीव बँकेन हांगा थंय आनी बायलेच्यो शुअरिटी म्हणून घेता गॅरंटर म्हणून घेतात बरोबर आनी ताका लागून ती प्रॉपर्टी हें जाता बरोबर एटॅच जाता म्हणजे खूब बारीक बारीक गजाली हय. आसता त्यो लक्षांत हय बायलांनी घेवंकूच जाय जाय
अशें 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 आहा. सर तुमकां हांवें पयलींच दर्शकांकय सांगलां की ज्ञानाच्या भांडाराच आमकां लाभिल्लें आसा. टायमाचें बंधन आशिल्ल्यान आमकां निरोप घेवपाक म्हाकाय बी खूब हें दिसता की आनी खुबश्यो गजाली उलोवपाच्यो आसा. पूण आमच्या बायलांक वता वता तुमी एक सुंदर संदेश दिवचो. सुंदर संदेश म्हणजे सांगला तसो सक्षम नॉलेजेबल फायनान्शियली लिटरेट बायल ही घराचे व्हडले आधारस्तंभ. ताका लागून तुमी जाता तितले सक्षम जायात आर्थीक वेव्हाराच्या बाबतींत. सांगला तशें. दूरदर्शनच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. Mm-hmm.